इलेक्शनाक लागून एमपी इलेक्शन आनी पोटनिवडणूक आसलेली ताका लागून पुलिसांची ट्रान्सफर केली नॉर्थाचे साऊथाक साऊथाचे नॉर्थाक पण आता इलेक्शन जाऊन सुद्धा 3 महिने झाले अजून त्यांची ट्रान्सफर करना त्यांच्या फॅमिलीक कितलो त्रास जाता हे पळयनासतना पुलिसांक ट्रान्सफर करपाचे गव्हर्नमेंटाची जी एक म्हणजे इलेक्शन कमिशनरची जे ट्रीक आसलेले आमकां अजाब दिसता की पुलिसांची ट्रान्सफर करून कितें करूंक सोदताले आनी जाले बी म्हाका सांगा की पुलीस सगळ्या कडेन लोकांक भायर काडटात वोटींग मार म्हणून फक्त इतलें कितें त्या एरियेचो कोण मस्ती करता कितें करता कोण पयशे वाडटा हेंच तर तेंची ड्युटी आसा तें तेंच्यांनी पळोवपाचें आसता हें तेंकां हेवटेन ते वटेन ट्रान्सफर करून कितें दाखोवन दिलें गव्हर्नमेंटाक कोणाच्या फॅमिलीची आवय बरी ना कोणाची बायल गुरवार आसा कोणाचो भुरगो बरो ना हें सगळें सोडून शो मस्ट गो ऑन अशी तेंची ड्युटी करून आज आतां कितले दीस जाले म्हयने जाले तेंची आजून ट्रान्सफर तेंकां जाय जाय तशी करिना आतां चवथ पावली फाटल्या दिसांनी ते एसेंब्ली आहा म्हणून एसेंब्लीक येता येता म्हणून एसेंब्ली करून जाली एसेंब्ली उपरांत तरी करची आसले आतां चवथ पावली तेंच्यांनी आतां पेडण्याचो काणकोणचो आसा तो पेडण्या ट्रान्सफर जाल्लो आसा जाल्यार तो थंयसून इतल्या पयसून तेच्या घरान तो एकटोच चेडो आसा जाल्यार पुजाय तेणें करप आवय बापूय तेची जाणटी आसा तेंय तेणें सगळें पळोवप घरान हाडप व्हरप हेंय तेणें पळोवप थंय ड्युटी बी तेणें करप इतलें सगळें तेंकां हें आसतना गोवोरमेंट आजून तेंकां बॅक टू फॅमिलीन कित्याक धाडिना कित्याक तेंकां आजुनूय ट्रान्सफर तेंच्या तेंच्या जाग्यार जावं तेंच्या तेंच्या घरा कडेन कित्याक धाडिना पुलीस हें आमकां चड गरजेचें आसा पुलीस जेन्ना आमकां चड गरजेचें आसा तेंकां आमी बी पळोवपाचें आसता की तेंकां तेंच्या फॅमिलीक वेवस्थीत सगळें काम करून तेंच्यांनी आमची कामां करून तेंच्यांनी फॅमिलीक पळोवंक जाय तेंच्या फॅमिलीक पळोवपाक कोण वचना तेंकां कितले त्रास जावं कोण पळयतलो येता गो बायलेक येता गो म्हणटा आवय येता गे आई येता गे आई अशें करून ते लोक दीस काडटा आमी आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता की प्लीज जाता इतले बेगीन आतां 2-3 दिसूच उरल्या चवथीक तेंची घरा कडेन तेंची ट्रान्सफर घालून तेंच्या तेंच्या जाग्यार तेंकां धाडा तेंच्या तेंच्या घरा कडेन तेंकां धाडा जेणे करून तेंची चवथ बरी जावं आनी बरे सगळ्यांक लोकांक सगळ्यांक आशिर्वाद ना जाल्यार ते लोक आमकां गाळी मारतले की कोणूच तेंच्या लागून आवाज काडना जावं तुमकांय गाळी मारतले तेंची फॅमिली वाली गव्हर्मेंटाचे पाड पडला अशें सगळें म्हणटले हें आमी चवथी दिसांनी असले सगळें आयकून न घेवपाक लागून जाता इतले बेगीन तेंची ट्रान्सफर करून तेंकां धाडचे अशी आमची इच्छा आहा.